आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो गुण आनी पवित्रात्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. आयचो विशय त्याग करून बागिवोन सेबास्त्यान कोणी बापा आमचे अर्पण करूया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देव बरो दीस दिवं. जावं एका शिकप्याक, एका वाजोवप्याक, एका वावराड्याक, एका खेळगड्याक आपल्या जिवितान पडजळटलो जाल्यार खुबूच त्याग करचो पडटा. तशेंच एक क्रिस्तांव जेजूचें खाशेलेपण घेवन जियेतलो आनी बागिवोन जातलो जाल्यार आपल्या जिविताचें आपदान अर्पण करीत रावचो पडटा. आनी जेजू अशें म्हणटा, कोणाक म्हजो वाटलो करून खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. दिसाच्या दिसा आपलो कुलीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. गोंयचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासवाच्या जिविताक सांबाळटा. ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे बागिवोन सेबास्त्यान आपले जिविताचें अर्पण बापाक केलें आनी सासवाच्या जिविताचो मुकूट जोडलो. आमी आमच्या जिविताचो त्याग दिसान दीस करून जेजूचे विस्वासी शीस जावया आनी पवित्रतायेन वाडुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीक बाबाचे बळी मांडून घेवचे खातीर आमी आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सण बदलेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मरण शिजून प्राण विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बद्दल म्हाका सदांच सुवात मेळ्ळी. सगळ्या युद्धांत आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवालागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वज्ञान देव आमची कातून करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवन
हे पोरजोरी ती आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समरता खऱ्या बाबतांत थीग रावूं आनी मनशाची आत्म्या परस तुज्यो आत्म्या काडून तुजी मोलादी कृपा आमकां फावो करूं हे आमी मागता आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्म्याच्या कोणाक जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक जाणटेच्या पुस्तकावेले वाचलो प्रमाणीक मनशाचे ओटणे देवाच्या हातांत आसा आनी कसलेच दूख तांकां लागचे ना पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली संवसार सोडून प्रमाणीक मनशां गेली तें एक नोश दिसलें ताचें मरण ताचो सत्यानाश म्हूण ही पिशीं समजली पूण ती आपली शांत आसात मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोल जिविताच्या वरवशान बोल्ल्यांत तांची काळजां थोड्याच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो देवान ताची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण तांकां करून आयलें भांगर उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें अर्पण कशी तांकां मानून घेतली देवान तांकां भेट दिवन येतलो ते दिसा ती सगळीं पडसोलीत जातली आनी उशारांतलें किताब पडी ती धांवतली ती राष्ट्रांची दीक करतली आनी पोरसांचेर राजकोट चलयतली आनी सर्वेस्कोर सासणां तांचो राजा जातलो ताचे पातयेता ती हें सत समजतली ताका विस्वाशी रावतात ती ताचे सगळें मोगान जियेतली कित्याक कांय दिसून खालोल्याक कुरपा आनी काकूट मेळटली देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतरार आमचो सभा काकूट जातलो देखून Sombra
पाड दितात त्या परवानगीचें कारण मागतल्यान जबाब घेवंक सदांच तयार रावा. पूण तो जबाब दियात दुलावायें आनी आदर मानात आनी नितळ अंकस करना. हे भाशेन क्रिस्ता सगळे तुमचें जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाडयो करतात ती आपली सगळी गोगलाटा म्हूण समजून रोजेक पडटली. आनी जर तर ती देवाची खोशी वायट करून सोदचे परस बरें करून खोश लोक भोगल्यार अदीक बरें. देवाचें उतर उद्गारांक सगळी उभी रावया, गात घेवया, P10, page 27, verse 5. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुबामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करा. कोणें जर आपल्या इश्टाक आसत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां पळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडलें आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी वळा दिवची, तोपतात वचपी पडा. अशें म्हजें नातें बापा कडेन. तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञाय तुमकां एकामेकाचो मोग करा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाल बाळगड्यांनो, आयज आमी भाग्यवान सेबास्त्यांव रोख दिसाची परब सुमरिता. आनी भाग्यवान सेबास्त्यांच्या जिविता वरवीं ही 9 दिसाची नोवेना आमी करीत आयल्या. आनी आमी बारीकसाणेन भाग्यवान सेबास्त्यांच्या जिविताक आमी पळयलां की ताणें आपलें जिवीत देवाक भेटयलें. तो देवाच्या उतराक खालती जालो आनी आपल्या क्रिस्तांव बाबा भयणांची राखण करून तांकां सांबाळून तो फुडें सरलो. म्हज्या मोगाल बाब भयणांनो,
पवित्र पुस्तकांत आमी पळयतात की देव कितें भाशेन जेजू मनीस जालो आनी आमचे मदें तो जियेलो. आनी देवाच्या पवित्र पुस्तकांत सुरवातेची उतरां आमकां अशीं फावो जाता की देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक आमचे मदें एक मनीस कसो ताणें ताका आमचे मदें पावयलो. तर म्हज्या मोगान भाव भयणींनो, क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार एक मोगाचें जिवीत. जर तर आमच्या काळजांत मोग ना जाल्यार आमी क्रिस्ती न्हय. कित्याक मोगाच्याच पासत देव मनीस जाता. मोगाकूच लागून तो आमचे मदें जियेता आनी मोगाकूच लागून तो आमचे पासत आपलें जिवीत अर्पण करता. आनी आयज जेजू आयच्या शुभ वर्तमाना वरवीं आपल्या शिशांक सांगता, तुमी म्हजे चाकर पूण तुमी म्हजे इश्ट. कित्याक जेजून आपल्या शिशांक सगळे बारीकसाणेन करून दिले. जेजू आपल्या शिशांक तयार करतालो. जी बरी खबर जेजू ह्या संवसारांत घेवन आमकां आयलो तीच बरी खबर फुडें ह्या शिशांनी परगटूंक जाय आसलें. ताका लागून जेजून ताका खेरीत भाशेन बिंचून काडलें. आनी बाकीवन तुकाच्या पुस्तकांत शुभ वर्तमानांत आमी पळयतात की जेजून ताका बेश्टेच बिंचून काडूंक ना. आखी रात ताणें मागणी केली आनी मागणे उद्देशी तांकां जण एकल्याक बिंचून काडलो. आनी ताकाच लागून जेजू तांकां सांगता की ताणी जेजू बिंचूंक ना पूण जेजून तांकां बिंचून काडलें. आनी बिंचून काडल्यार एक खेरीत कार्य आसा. आनी तो कार्य जेजू तांकां दिता की वचात आनी म्हजी आत्माय सांबाळात, एकामेकाचो मोग करात आनी बरी खबर परगटात. आनी आमी पळयतात की सगळे जेजूचे शिश्य ही बरी खबर परगटून ते ह्या संवसारांत वावुरले. आनी खेरीत भाशेन आयज आमी आमच्या आस्काऱ्याची परब समोरिता भाग्यवान सेबास्टियन आमी ताच्या जिवितांत पळयतात की कशे भाशेन तो एक जेजूचें एक शुभ वर्तमान परगटून कशे भाशेन फुडें सरता. तो एक बरें ग्रेस फॅमिलींत ताचो जल्म जाल्लो पूण तरी आसतना तो एक शिपायाचें जिवीत घेवन फुडें सरता. आमी आमच्या जिवितांत शिकप जातकूच बरें शिकप जातकूच आमी चिंतता की बरें काम करून हांव फुडें वतलों, जायते पयशे एकठांय करतलों आनी एक बरें जिवीत हांव जियेतलों. पूण भाग्यवान सेबास्टियन जिवितांत आमी तशें पळयलें. तो एक शिपाई जावन फुडें गेलो. आपणाकूच न्हय पूण दुसऱ्या पासून खेरीत भाशेन आपल्या क्रिस्ती भावा भयण्यां पासून तो एक शिपाई जावन फुडें वता. रोमकारांचो तो शिपाई जाता आनी त्या वेळार तो रोमकारांक सांगून दिना की आपूण एक क्रिस्ती शिपाई म्हणून, पूण तो आपलो क्रिस्तीपण आपल्याच काळजांत दवरता. आनी ज्या क्रिस्ती भावा भयण्यान बंदखणींत घालिल्ली आसलेली त्या क्रिस्ती भावाक तो तांचो भावाक जाता, तांकां बरेंपण फावो करता, तांचे सगळे आपले जिवीत जियेतात, तांकां एक बरी देख दितात. आनी हें करून तो फुडें सरता एक शिपाई जावन. आनी आमी ताच्या जिवितांत फुडें पळयतात की एक दीस तो सांगोडटा. रोमकारांक कळोन येता की तो एक क्रिस्ती म्हणून आनी ताका धरून ते जिवेशी मारून ताका फॉर्मान मारतात. आनी ताचे जायते भाले मारल्या उपरांत ते शिपाई समजता की तो मेलो म्हणून आनी ताका ते थंयसरूच सांगून घेतात. पूण थोड्या वेळान थंयसर आयरीन नांवाची कस्तुरी, भाग्यवान आयरीन नांवाची कस्तुरी येवन ती पळयता की भाग्यवान सेबास्टियन जिवो आसा म्हणून. ती ताका आपल्या घरा व्हरता, ताका वखद लायता, ताची सेवा चाकरी करता आनी ताका बरो करता. भाग्यवान सेबास्टियन बरो जातूच तो भिवन फाटीं सरना. तो भिवन दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या शारांत धांवना, पूण तो बरो जातूच परतून रोमकारांच्या फुडें येता आनी एम्परर डायोसिसाक सांगता कितें तूं करता
वाईट ते सारके न्हय. क्रिस्ती बाबा भयणांक जिणेशी बांदताय ते सारके न्हय. ते धरी नासतना तो देवाचें शुभ वर्तमान थंय परगट करता आनी शेती दायलोसून ताका पळोवन ताका दवरता आनी ताका सारकोच जिवेशी मारपाची फर्माण तो तांकां आपल्या शिपाईक सांगता. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, हें जिवीत जें आमकां फावो जालां, जें जिवीत जें आमी एक जियेता तें जावन आसा देवाचें देणें. आनी आमी आमच्या जिवितांत कितें करतात तें जावन आसा आमचें देणें देवाक. तर देवान कितें भाशेन ताच्या शुभ वर्तमाना वरवीं आमकां सांगून दिला की आमकां जण एकल्याक तेच भाशेन ताणें विंचून काडल्या. विंचून काडल्यार बेश्टीच न्हय, विंचून काडल्यार ताचें शुभ वर्तमान भरभरून खेरीत भाशेन मोग भरभरून. कित्याक ह्या संवसारांत मोगाची चड आनी चड गरज आसा. हो संवसार पातकान बुडलेलो आसा. हो संवसार देवाक पळोवना. ताकाच लागून देवान आमकां सगळ्यांक जेजू वरवीं विंचून काडिल्लें आसा. आनी आमी देवाचे चाकर न्हय पूण ताचे इश्ट. आनी इश्ट कशे आमी ह्या संवसारांत पयले स्वातेन एक बरें जिवीत जिवंक जाय. दुसरें देवाच्या आदारान आमी देवाचें शुभ वर्तमान भरभरूंक जाय. देवाचें शुभ वर्तमान न्हय फकत आमी उतरांनी पूण आमच्या जिविता वरवीं आमी भरभरूंक जाय. जायते फावटी आमी बरीं उतरां उलयतात पूण एक वायट जिवीत जियेता. ताका लागून हें शुभ वर्तमान बरे भाशेन परगट जायना. ताका लागून देवाचो आदार मागुया. हें शुभ वर्तमान आमी न्हय फकत आमच्या जिणे वरवीं पूण आमच्या जिणे वरवीं भरभरूंक देवाचो आदार मागुया. आनी जशे भाशेन भाग्यवान सेबास्त्यान बेधोरी नासतना ताका कसलीच आनी कोणाचीच भिरांत नासली. कित्याक तो जाणो आसलो की देव ताच्या सांगाती आसा. आनी भाग्यवान पावलो आमकां कडीत करता. तो आमकां सांगता की जेन्ना देव आमचे सोबे आसा तेन्ना आमकां कसलीच आनी कोणाचीच भिरांत ना. तर हेच बाबान भाग्यवान सेबास्त्यान आपल्या जिवितांत तो जियेलो. आनी आयज तोच बाबान तो आमकां कितें भाशेन तो आमकां आपल्या जिविता वरवीं तो आमकां फावो करता. तो आमचे पासून विनोदी करता की आमी ताचेच भाशेन हें जिवीत जें आमकां दिलां तें देवाच्या देण्या वरवीं बरे भाशेन जिवंक आनी आमच्या जिविता वरवीं आमच्या बाबा भयणांक परतून जेजू क्रिस्ताच्या मार्गार चलूंक आमी एकामेकाक आदार दिवया. तर खेरीत भाशेन आज ह्या फेस्ताच्या परबे दिसा खेरीत भाशेन आमी आमच्या गांधीच्या गांवाच्या बाबा भयणी पासून मागुया. खेरीत भाशेन जी बाबा भयणी दुसऱ्या गांवांत आसात, इंग्लंडाक आसात, दुबय आसात आनी आमी सदांच पळयतात पेपराचेर की जायते त्रास आनी जायते दूख ती भोगतात. कित्याक हे कोरोना वायरसा वरवीं जायते त्रास ह्या संवसारांत घातिल्ले आसात. आनी भाग्यवान सेबास्त्यान जावन आसा पेडेवांताचो दोतोर. आनी ताचे विनोदेन ताची मदत मागुया आनी ताचे खातीर आमी मागुया की हें दुयेंस जें ह्या संवसारांत घातिल्लें आसा ताचे मजतीन हें पयस वचचें आनी आमकां परतून ताचेच भाशेन एक बाबार्थाचें जिवीत जिवन ह्या संवसारांत आमी आमच्या जिविता वरवीं देवाक आर्गां आनी महिमा दिवचें म्हणून ह्या परबे दिसा आमी आमच्या लोकां पासून मागुया. आमी सगळे उबी रावून आमी आमचो बाबाक विचारुया. सत मानदार बाबा, सत पवित्रदार बाबा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या सृजनाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुनाक आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी समावलो. आकार आनी काम समजलो. पंचराजांत काल सोंसे प्रकाश दिसांत चल्लो. तो मेलो आनी ताका लेगीत दिलो. तो मेल्या पडले देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यातलो जिवन जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर पवित्रदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तोय जाण जिव्या आनी मेल्ल्याची वचूनी करूंक गेलो. सत मानदार पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक वतांचो एकठांय पातकांचे भरसणे कुडीचें जिवण
म्हज्या मोगाळ बाबड्यानो जेजून आमकां सांगला मागात आमी तुमकां मेळटले तर बाबार्थान आमी आमची मागणी तेन्ना मुखार मागूया. आमचे कोवी चोथीचे फुडारी पार्थ साहेब दिस साहेब याज्ञेक मोटवाशी सदांच आपल्या जिवितान जेजूचे विस्वाशीक शीस जावन आपले बाकीवंत वाडो पावो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे सरकारी फुडारी आपल्या दिसपट्या जिवितान त्याग करून पोरजेची उदरगत करून वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे कुटुंब आपले ख्रिस्ती जिवीत एक आपदानाचे जावं आपल्या मोगान आपल्या वावरतान आपले सेवेन आपल्या मागण्यान आनी वरवरशान दिसपोटी मिसाच्या बलिदानांतल्यान बापाक उबारून आपले बाकीवंतपण जोडूंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज आमकां हें फेस्त आमच्या येवजणे पोटोळे करूंक मेळूंक ना पूण ताचो आत्मीक फोड सगळ्या फिरगोसकारांक आनी परदेसांत आसलेल्या आमच्या भयणी भावांक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची बावय जीं ह्या वर्सान मरून गेल्यात तांकां सासूचें सूख दी म्हूण बापा लागीं मागुया. वो मोगाळ बाबा ही मागणी आमी तुज्या मुखार बाबार्थान दवरलेली आसा. मागता तुज्या कडेन की आमची मागणी तुज्या दोळ्यापणान तूं मानून घे आनी आमकां कितें तें बरें फावो कर. ही आमी मागता आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताचे नांवान. Patient Velar Glycoria, C30, page 45, C30. Amen.
म्हज्या बाबा कडेन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड बदलिदार देवा बापाक माता कसलें जावं म्हाका स्वर्गस्वरा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटविल्ली ही पवित्र कर सेबास्टियान तुज्या मोगाचें कालीस तुज्या मोगान कितलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोडान ताणें आपले कुडीचे सगळे गोलगोलेचेर जैत केले त्याच मोगान आमची काळजां पेटोय म्हणून आमी तुजे लागीं आंतरेकाकून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी स्वर्गस्फोट तुमचे सौम्य आसून आमची काळजां उबारुया स्वर्गस्वरान आमच्या देवाक वाचुया स्वर्गस्वरान पवित्र बाबा स्वर्ग बदलेदारा आनी शासनाच्या देवाक स्वर्ग खाली आनी स्वर्ग काय जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका देव वाचून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवान सेबास्टियान तुज्या रगत सोक्षान जेजूचे पावलांनी चलून आनी आपले रगत वावरून तुजे विचित्र पद दाखयली हे पळी तुका गवाय उपशाक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांच्या सत्ताय क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं तुजे बोट सोपूनाय पळजोताय देखून सर्गीच्या देवता सांगातात आमी प्रितुमेन निरंतरी सदस्यान तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच खूब पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाचो सोड तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून ही देवी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सोशेक कश्ट पडोन जसो वेचे आमी ताणें उलो घेतलो तुका देव वाचून तो पडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सगळे स्त्रियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर करची तेच पयलीं सगळो जादोस ताणें कास घेतली तुका गोव्यान तेल वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी सोने स्त्रियात आनी मातले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी शास्त्री कराराचे येरोकार पातकांचे बोगसाणेच्या तुमचे पासोन आनी समेत तुमच्या पासोन ते बाळगतले ह्या बद्दल विनासार करा बाबांचो सदगड बोलबोलुया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुत्थानाचो आमी भक्तीपोळी विरास करता आनी हो जिविताचो उठो आनी ही सोडवण्याची कास तुका समोर येता तुज्या मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिवनासता आनी जेजूची कोण रगत शेकतले आमाक समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्वरा आमचे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवत बाबा वेलेक्टरी आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी मार्गा बाराबर तिका प्रीत मोगान वाडय पुनोन कोणाचो परमासर वेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे दिसगती मेळिल्ल्या समेस्तां तुजे पुरजोळीत मुकामळ पडून फावो कर आवा समेस्तांची करा कोण कोण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माय संगती तुझ्या पती भाग्यवान जोसेफ भाग्यवान दोमरदूत भाग्यवान सान सेबास्टियान आनी सर्वकाली तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाची सुखांत आमकां वाडोली तांच्या संगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तान तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर बंदोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सगोदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना ही घेवन करुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दसपणा येणारे आयज आमकां दी आनी आमी आमचे मेळ्याक बक्षिसां तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां आनी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समज आमकां दी सर्गीच सुगार आनी आमच्या सर्वोद्दारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी भरमाशान अंतरेंता तर आमकां तुजे उदार आकृतीन सर पातकांतले सकय आनी सर पातकांतली वाटाय सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वापरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे घोशेपणान तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राखण चलयता सासणाच्या सासणान सुंदरची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दी ही देवाची शेती संसाराचे पाप काढण्याची शेतीच्या जवळ कापल्या सगोड सुभागी D31, page 64, D31.
आजीला सायमन हांव सोब मानतां. सगळ्या वस्तूंक हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेतां. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत घे. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण समजून हांव तुका वेगयतां आनी आख्खीच तुका एकवटां. तुजे कडसून केदीच वेगळी जावन म्हाका भिवू नाका. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परां आमच्या प्रितीच्या बाबा, तुझ्या भाग्यवान सेबास्त्यावान डॉक्टर साक्षात तुझे सेवेत विस्वासी आनी गोश्ट मरणात जैती बोल तुवें ताका केलं. आमी सेवनांतल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैतीपण कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. फादर मारियान प्रकाश आनी फादर डायरो नोकरी गांवचे पूत आनी हांव तुमकां सगळ्यांक शाबरी ही आयज आमच्या आस्कऱ्याक बागून सेबास्त्याची परब हांव दिता. बरे स्वातेर आयज 40 वर्सां जातात आमची किरकोस स्टापल्या, पूण आमकां कांय कारणांक जी परिस्थिती वेग परिस्थिती आसल्या खातीर नॉर्मल सिट्युएशन आमच्यान सेलेब्रेट करूंक जायना. कित्याक abnormal सिट्युएशन परिस्थिती आमी करूंक ना ती जाल्या. देखून पयले स्वातेर कोणाकूच दिसना की तुमकां हांवें अपमान केला म्हूण अंदर करून जाल्यार हांव माफी मागता. कित्याक म्हज्या स्थानांनी हांवें जायतो पयता आसतना जायत्यो गजाली आयकल्या की फादर अशें अशें करता अशें अशें करता. देखून हांव तुमकां माफी मागता. कित्याक तुमकां जर दिसलां की हांवें अंतर करून लोकांक काडटा म्हूण जाल्यार तुमी म्हाका माफ करचें. कित्याक म्हाका कशी नासली परब करूंक. कित्याक ही परब करता आसतना हांव जाणा आसलो जायते सेंटिमेंट तुमचे जायते तरांची भावना दुखतली आसली म्हूण. आनी दुखतली आसली देखून हांव पयलोच फावट म्हणटालो करची न्हू परब, करुया चॅनलान. पूण कांय कारणांक लागून करूंक घेवचिली आनी जाली. पूण एकूच मागता तुमी समजून घेवचें आनी हें पळय कितें घडलें तें ताचे वयर तुमी तुवें लक्ष घालचें न्हय, फुडें उलोवचें न्हय. कित्याक क्रिस्ती जिवीत आमचें जावन आसा. पयले सुवातेर एकामेकांक समजुचें. आमचें क्रिस्ती जिवीत न्हय टिका करपाचें. दोगोर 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 करून भावनांक टिका केली म्हणटकूच कितें जाता, सेवा उणी जाता. सेवा उणी जाता, मनीस बोल पडटा आनी मनशाच्या जिवितांत पोडसाण येता. देखून तुमी पोडसाण हाडपाक हें करचें न्हय. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक इगोस्टरांक आनी जायतो आदार जायत्या वर्सांचो घरा रावन आदार केलो. आदार केलो पयशांचो, आदार केलो तुमच्या मागण्यांचो. इगो करून हांगा समुदायाचेर वाचपी जावन वो दुसरी वस्तू करूंक येताले तांचेर देवाचे आशिर्वाद लागता. आयज फादर डायरो गरीब भाशेन हांव दिववासतां. कित्याक 9 दीस पवित्र आत्म्यान भरून ताणें देवाच्या उतराची मोरणी केली. देखून देवाच्या उतरान सगळ्यांक आमकां जेन्ना आमी व्हिडियो पळयतालो इल्लेशें पूण ताचे उतराचें आमकां जिविताक फायद्याचें कितें तरी मेळ्ळां म्हूण आमी आर्गां दिता. ताचे गरीब भाशेन ताच्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. आशिर्वाद मागता आमच्या फादर मारियान प्रभास. तो आयज गरीब भाशेन आमच्या मदें हांगा आजी जावन भायलो देखून आर्गां दिता. पयले सुवातेर भाव कालुसा ताची उमेद आदींसान आसा. ताणें जायते करून जे परबेक एक रोग हाडपाक
जाय वर्सांनी तो वावुरलो स्टार्टिंगाक सावन देखून ताणें ही पळय तुमकां सगळ्यांक वीस पडोवंक गावले ताच्या वावराचो पोळ आनी तीच बरोबर डेकोरेशन केलें आनी हें डेकोरेशन करून एकदम बरे भशेन अशें आसत आनी त्याला दोन पावट फुलां हाडून घातलीं बरें दिसलें हें सगळें एका खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कोयराक बरे भाशेन मानून घातलें आयज मी आसा हांगा समोरून हो वेळ देव बरें करूं म्हणटा आग्नेला प्रोग्राम सुरेश भाव ताका पडटा कित्याक पयले स्टार्टिंगाक सावन ताणें करचें पडटा अशें केलां पयलें देखून ताचेर देवाचे आशिर्वाद लागता आनी सगळ्यांक तुमकां नीट भावचे देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आमकां डोनेशन दिलां आमचे भाव डेवीड फर्नांडीस दिसांनी 5,000 रुपया आनी हांगासर इग्रोज साफ केल्यात इग्रोज साफ करून 15,000 रुपया कोटेशन दिलेलें पूण एक 10,000 रुपया आमच्या भाव पास्टोरल क्रूज हाणें दिले आनी 5,000 जे घेवंक आसले ते घेयनासतना आमचे भाव आलेक्स आनी बॉय कोजेनिया आनी आदार केलो देखून तांकांय देव बरें करूं म्हणून देवाचे आशिर्वाद तांचेर मागता सर्वेस कोण तुमचे सगळे आसूं सोन परमेदार देव बाप आनी गुण आनी पूर्ण रत्न तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमचो याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां सगळ्यांक